कुन्य खोश आनी संतोष हांव तुज्या बरोबर सर्गीच्या बापाक पेटयता अंकवार मुरेच्या काळजा वरवीं सगल्या मनशांच्या तारणा खातीर क्रिस्तांवां आनी सगल्या मनशां मदें मोग आनी एकवट वाडचे खातीर आनी पवित्र सभेच्या सगल्या गरजां खातीर आमेन. पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवात दितना आमी गीत करुया. A19 मिसाची भेट सुरू जाता पेज नंबर 9. A19 पेज नंबर 9. मिसाची भेट सुरू जाता आमी सगळीं तयार जावया आमचो यादनीक भितर सोता आमी सगळीं येवकार दिवया आमचो यादनीक भितर सोता आमी सगळीं येवकार दिवया. Calvary bed, no sotolo, आमी तातूंत वांटो घेवया सुर्गीचे व्हड तो वांटोलो आमी जिवूंक कायदी जावया सुर्गीचे व्हड तो वांटोलो आमी जिवूंक कायदी जावया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आजच्या मिसान मागुया संपलेल्या आंतोनिया मास्करेनेस हेच्या आत्म्या पासत तशेंच मागुया आयज वाटेसोनुंदा मॅकेन्झी डिकॉस्टा आनी आमच्यो गरजो हे मिसांतल्यान आमी बापाक बावुया आनी कितें भाशेन हाच्या दिसा बागेंत जुआंव मारी वियानी हाची परब घालता आसतना आमच्या यादनिका वासत ह्या मिसांतल्यान आमची मागणी बापाक बावुया आनी फावो ते परी हे मिसांत वांटो घेवचे पासत आमच्या पातक्यांची दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सोर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत बागेंत सुदांच अंकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर्व पदवीदार दीव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा बागीवंत जुआंव मारिये वियेनीक तुज्या बऱ्या गवड्याची उर्बीन बोल्लोय आनी वाट चुकून गेल्ल्या शेडयांक तुजेशी परतून हाडूंक आनी तुजे पोरचेक सुर्गीचे वाटेन चलोवन व्हरूंक सोंसणीकायेचे आनी शाणेपणाच्या सुगुणांनी निटयलोय. ताची देख घेवन आमचे यादनीक जीव सारके बरे गवडी जावं आनी तांच्या सांगाता आमी सगळीं आमच्या भाव भयणींच्या आत्मीक बरेपणा पासत उर्बीन वावरूं सासणाच्या आनंदाक पावूं हे आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं तो करो दिव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. बसुया. सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता हांवें तुका सांगल्यात ती सगलीं उतरां एका पुस्तकार बरोवन दवर कित्याक सर्वेस्पर अशें सांगता तुजे दुखीक ओकोद ना आनी तुजो गाय पेकपाचो न्हय. तुका सगल्यांनी सोडला तुज्या गायांक ओकोद ना तुका बरो करूंक आनीक उपाय ना
सगळे तुजे मोगी तुका विसरले. ते तुजी खबर घेनात, कित्याक दुस्मान दुस्मानाक करता तशें हांवें तुका मात दिला. तुका बरीच कास्त लायली, कित्याक भोव व्हड तुजो गुन्यांव. मेजूंक लेखूंक जायनात तितलीं तुजीं पातकां. तर तुजे दुखी पासत कित्याक रडटाय? तुजे दुखीक ओखद ना. तुजो गुन्यांव इतलो व्हड देखून, तुजीं पातकां इस्पा भायलीं देखून, हें सगलें हांवें तुका केलां. सर्वेस्पर अशें सांगता, आतां हांव जाकोबाचो तोंबू नव्यान उबो करतलों आनी ताच्या घरांची दया करतलों. आपल्याच घोट्टाणाचेर शार नव्यान बांदून येतलें आनी राजवाडो आसलो तसो आपल्याच जाग्यार नव्यान उबो जातलो. तांच्या तोंडांतलीं भायर सरतेलीं दिनवासनेचीं गितां आनी कुशलकायेचे उल्हास. हांव तांची संख्या वाडयतलों आनी ती आनीक देंवचो ना. तांकां मान दितलों, किकोंत करचो ना. आदीं आसल्यो तश्यो आतांय तांच्यो पूत धुवो आसतल्यो. तांचें मंडळ म्हजे मुखार थीर उरतलें. तुमकां धुमाळो दिता तितल्यांकूय हांव धुमाळो दितलों. तांचोच एकलो तांचो फुडारी जातलो. तांचेच मदलो तांचो अधिपती उपजतलो. हांव ताका लागीं हाडटलों आनी तो म्हजेशी येतलो. नाजाल्यार आपलो जीव संकश्टांत घालून म्हजेशी लागीं सरूंक कोणाक तांकत? अशें उलयता तो सर्वेस्पर. तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलों तुमचो देव. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां, ताका आमचो जबाब येपरी. सर्वेस्पर शियोन सार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्पर शियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो. जेन्ना सर्वेस्पर शियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो, तेन्ना राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवाची भोक्ती करतलीं आनी प्रितुमेचे सगळे राजा तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नासतोल्यांचें प्रार्थन तो आयकतलो. ताच्या मागण्यांची बेपर्वा करचो ना. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्पर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो. जल्मुची आसा ते नवे पिणकेंत सर्वेस्पराची स्तुती करचे खातीर युगाच्या युगान हें सगलें बरयल्लें आसूं दी. आपल्या उंच पवित्र ठिकाणां तावन सर्वेस्परान वडोव घालो. सर्गार तान प्रितुमेचेर ताणें दोयाळ नदर घाली. कैद्याचें रुदन ताणें आयकलें आनी मरणाचें फर्मोण पडलोल्यांक ताणें सुटका दिली. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्पर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो. तुज्या सेवकाच्या भुरग्यांक सुस्त आनी शांतीन जियोंक मेळटलें आनी तांची सोसत सदांकाल तुज्या दोळ्यां मुखार वाडटली. सर्वेस्पराचें नांव सियोनांत गाजोवचे खातीर आनी जेरुसालेम मदें ताची स्तुती करचे पासत देसा देसांचो आनी राष्ट्रां राष्ट्रांचो लोक जमा जातलो आनी एका ताळ्यान सर्वेस्पराचें वंदन करतलो. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्पर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो. उद्गाराक सगलीं उबीं रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पर
स्पोराक जोय जोय. गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायेलाचो राजा. Sorves porak zoy zoy. Sorves porak zoy zoy. Sorves porak zoy zoy. Sorves porak zoy zoy. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. Moima tuka somya. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक गोरा धाडटा म्हणसर जेरुसलेतावन फारिजीव आनी धर्मशास्त्री जेजूशी आयली. तांणी म्हळी, पुर्वजांनी करून दवरलेली चाल तुजेशीच कित्याक मुट्टा? तर ते जेवणा आदीं आपले हात धुनात. लोकांक आपणा चडशीं एकठांय करून जेजून तांकां सांगलें, आयकात आनी सजमून घेयात. तोंडांत भितर वेता ते मनशाक मेडो करिना, पूण तोंडांतल्यान भायर सरता तेंच मनशाक मेडयता. तेन्ना शिसांनी लागीं येवन म्हळें, हें तुजें उतर आयकूंक फारिजेवांक ओकमान जालो म्हूण जाणूय ताणें पोटीपाळ केलो. म्हज्या सुर्गीच्या बापान लावंक नात तीं झाडां एकान एक उमटून वेतलीं. तांची गजाल सोडात. कुड्ड्यांक वाट दाखयतात तसले कुड्डे ते. तर कुड्डो कुड्ड्याक वाट दाखयत जाल्यार दोगूय कोणीन पडटले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही वखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणू, हे पिढींत आमकां के भशेन एक संवय आमच्या जिवितान घाल्या, ती म्हळ्यार दर एके घोडीक नितळ रावंक, जावं आमचे हात धुवंक, जावं घरांतले भायर सरता आसतना आमची चवकशी करूंक, घरांत भितर सरता आसतना आमी हात पांय धुवन भितर सरूंक आमकां ही संवय केल्या. आनी ही संवय आमकां के भशेन आमच्या कूड राखूंक आमकां आपयता. आमचे कुडीचो सांबाळ करूंक आमकां आपोवणें करता. नितळ राव, तुजी कूड तूं सांबाळटली आनी अशें आमकां सांगलोलें आमकां मेवता. हेंच कितें फारिजीव आपले जिवितान करताले. आनी पासत भायर खंयसरूय गेले, हात धुनासतना पांय धुनासतना परतून भितर सरनासले. जेवता खाता आसतना आपले हात पांय धुताले आनी अशें के भशेन नितळ जावंक सोदताले. ताचें मोन न्हयच फकत आमकां ही भायल्यान नितळ करता, पूण आमकां भितरल्यानूय आमकां देवा मुखार पवित्र करता. आनी आयच्या दिसा जेजू आमकां कितें आमकां खऱ्यांनीच मेळयता ती आमकां सांगता. आमच्या भितर वेता ती आमकां मेळयना, पूण आमच्या तोंडांतलें वो काळजांतलें जें कितें भायर सरता तें आमकां ओदीक मेळयता. आनी पासत आमचें काळीज पवित्र दवरूंक, आमचें काळीज निर्मळ दवरूंक आमकां जेजू आपोवणें करता. हेंच कितें जेरमायस आयच्या पयल्या वाचपान आमकां उगडास उरता तें आमी आयकलां. जेरमायस आमकां म्हणटा, तुमचे गाय पेकोनात, तुमकां तुमच्या पिडेक ओकोद मेवना, कित्याक तुमचें पातोक व्हड आनी पासत देवानूच एके भाशेन तुमकां सोडून दिल्यात. आनी तेन्ना तूं म्हणटा, तुमी देवाशी परतून येयात आनी देव तुमकां तुमकां तुमचे गाय पिकयतलो, तुमकां तुमच्या पिडेक इलाज दितलो आनी असो आपूण तुमचो सोमी हें तुमकां दाखयतलो. भाव भयणू, हें आमचे सवेक घडून येवंक आयच्या दिसा आमकांय करपा मागुया. आमी भायर भितर सरता आसतना आमची कूड आमी पवित्र सांबाळूंक आमी वावरता तेन्ना सुरक्षीत सांबाळूंक आमी वावरता तेन्ना आमचो आत्मो निर्मळ आमी दवरूंक आमकांय जण एकल्याक करपा मागुया. आनी कितें भशेन आयच्या दिसा जेन्ना भाग्यून जुआंव मारिया वियानी ताचो दीस आमी पाळटा आसतना कितें भशेन ताणें आपल्या पोरचेक हेंच कितें शिकयलें, जावं वरांची वरां दर दिसा कुमसाराच्या साक्रामेंतान बसून कितें भशेन आपले पोरचेन आपले आत्मे नितळ दवरचे, पातोक सोडची आनी हो संदेश आपले पोरचेक ताणें तो दिवत रावलो. भाव भयणू, असलें निर्मळपण आमकांय आयच्या दिसा मागुया.
आमची कुडीच निर्मोळ न्हय पूण आमचो आत्मोय निर्मोळ दवरूंक आमकां कृपा मागुया आनी ह्या वरवीं देवाची कृपा अनुभवूंक आमकां आदार आनी बोड फावो कर म्हूण हे मिसान कोतकोत्यान आमी मागुया आमेन. भेटवणेच्या वेळार आमी गीत करुया C18 यादनी कुंडो समोर पिता पेज नंबर 36 C18 पेज नंबर 36 यादनी कुंडो समोर पिता आमची मनां समोर पुया आत्मीक कुंडो तयार कोता काजा आमची तयार कोरया यादनीक ताका रस पेटयता आमी आमची चिंबे ठेवया क्रिस्ता रगत कोण दिता पिवोंक आमी आयती जावया सुर्गी जेवण तयार जातले भुगतान मारून लागीं सोरया क्रिस्ता रगत पिवोन जातले आमच्या आत्म्यांक दादोस कोरया यादनी कुंडो समोर पिता आमची मनां समोर पुया आत्मीक कुंडो तयार कोरता काजा आमची तयार कोरया. म्हज्या भाव भयणू हे आमचे बलिदान सर्व पदवीदार देव बापाक मानतात असली जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमची अनाकी पवित्र बिच्या आदाबाक सर्वेस्पोर ते मानून घेवन. सर्वेस्परा आनी भोव व्हडटे देवा तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक हो योद्न समर्पून तुजें तोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपडून तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्यांक काल तुज्या मोगांत जिवन सासणाची सरवण जोडूंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेवूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पोराक आमचे देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व पदवीदारा आनी सासणाचे देवा सर्व खाडी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जो हांव मारिये अभियानी तुज्या भक्ताच्या मनांक ही बरोब समोरमूंक तुजे पवित्र बीक तूं फावो करताय ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 कळबरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पोराची नावी येता ताका जोय उंचर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची.
तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गोड पोरगोटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा वळवीन तुवें आमकां सोडयली सोम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा जीवच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी ओ जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेवची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरमासो धरून मेरेन ते आमच्या भावभयणांची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशांक वर मारी देवाची माई सांगाती भागिवंत जी तुच्या पोती भागिवंत धर्मदूतां आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्विदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन जेजून शिकयले मागणी आमी बापाक उबारया आनी कितें भशेन देवाची काकूत अणभवूंक आमकांय कृपा मागुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां कायणीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांनी सुटय आनी सर्व वागातांतली आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक फुडें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातक्यांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय आनी राजमोड चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक खुशालकायेन शांती दिवया देवाची शेळी देवाचे शेळे संवसाराची पाप फाटली आमची काकूत कर
आमच्या देवाचे शेळे संसाराचे पाप कटले आमची कौतुकोर देवाचे शेळे संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप कटाती शेळेच्या जेवणाक आपल्यान तितली आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना पूण तुजे कात उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कृपा आनी सोर्व पवित्र दीव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे ओडकर साता तुनी बोका फिरग्याचे गोलेच्या तुझ्या ग्रंथार खेळटा बालो जेजू राजा तुझ्या ग्रंथार खेळटा बालो जेजू राजा बालो खेळटा म्हणून सातान घातली दिमी सोवरून प्रार्थन करी भक्तान सातातोनी सोवरून प्रार्थन करी भक्ता साता